नमस्कार येवकार. सध्या आमी फोंडेचे जे राजकारण आसा हे राजकारणाचेर आमी उजवाड घालतले. आनी ह्या राजकारणाचेर जेन्ना आमी उजवाड घालता तेन्ना सगळ्यांत पयली गजाल आयज सगळ्या मुखार येता ती म्हटल्यारूच केतन भाटीकारान जे आसा हे एमजीपी साकून रिजायन केलें. रिजायन केलें हे एकल्यान करूंक ना, जाल्यार बाकीचे जे तेजे कार्यकर्ते आसा, बाकीचे जे तेजे टीम आसा हांच्यांनी बी रिजायन केल्लें आसात. हय अशें खुद्द पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकार हाणें बी म्हटलेलें आसा आनी फोंड्या सारकिल्ल्या वाठारांत मोठ्या मताधिक्यान जो प्रितेश गांवकर आसा हाका निवडून हाडचो ताणें म्हटलां. तशेंच बाय इलेक्शन जे फोंड्यान जातलें थंय बी युतीचो उमेदवार रावतलो, तेकाय बी मोठ्या मतांनी जिखोवन हाडचो अशें एमजीपीचे लिडर सुदीन बाब ढवळीकार हाणें म्हटलेलें आसा. आतां आमी गजाल करतले ती म्हटल्यार केतन भाटीकाराची. केतन भाटीकारान म्हाका दिसता फोंड्या सारकिल्ल्या कितलींशींच वर्सां जालीं एमजीपी म्हणून काम केलें. तेजें फळ बी तेका हें मेळ्ळां काय कितें, काय तेणें फळ हें तोडून काडलां काय कितें. तोडून आमी इतल्याच खातीर म्हणटले की कारण केतन भाटीकाराक काडून उडयल्लो ना, केतन भाटीकारान खुद्द रिजायन जाल्लो आसा. आतां रिजायन जावपा फाटल्यान कारण कितें आशिल्लें, ह्यो जेन्ना आमी गजाली जेन्ना केतन भाटीकारा कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमकां जायत्यो गजाली ज्यो आमी लायव्ह व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आशिल्ले, आमच्या पेजीर वचून तुमी पळोवपाक शकता फेसबूक पेजीचेर. सो ताणें कशा पद्दतीचें आन्सर केल्लें आसा. केतन भाटीकारान एमजीपी पोण्यान रुजयलीत उबयली म्हटल्यार जाता. एमजीपी म्हटल्यारूच फोंड्यान केतन भाटीकार आशिल्लो. अजुनूय बी तांच्या मनानसून जे लिडर जे आसा हे गेल्ले ना अशें ताचें म्हणणें आसा. युती जाल्ल्या कारणान फोंडेचो जो भाजपान जो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा प्रितेश गांवकर हाका सपोर्ट करतले म्हणून ऑलरेडी एमजीपीन सांगलेलें. केतन भाटीकाराक तिडक इतल्याच खातीर आयली अशें म्हणून कळटा की जेन्ना आमचो थंय विनींग कॅन्डिडेट आशिल्लो प्रिया गांवकर, प्रिया च्यारी, तेन्ना त्या जाग्याचेर खरें म्हटल्यार एमजीपीक रायट आशिल्लो तो सीट मागपा खातीर. हो कित्याक मागलो ना हो तेजो प्रश्न आशिल्लो. खरें म्हटल्यार हो सीट दिवपाक जाय आशिल्लो. आतां गजाल उरली ती म्हटल्यारूच अपक्ष उमेदवार, ज्या अपक्ष उमेदवाराक केतन भाटीकारान दवरलेलो आसा तेचे चिन्ह जावन आसात एरोप्लेन, जो भिकू केरकर जावन आसा. भिकू केरकराची कारकीर्द जर पळयली आसत जाल्यार बरीच लांब लचक आसा. कारण ते कितलींशींच वर्सां सरपंच आशिल्ले, पंच आशिल्ले, सद्याय बीन ते पंच म्हणून आसा. अशें दिसतालें की हें इलेक्शन जें आसा हें इजिली वयतलें काय कितें. पुणून ज्या पद्दतीन आयज जेन्ना केतन भाटीकार रिजायन जालो तेन्ना अशें दिश्टी पडटा की केतन जी वोटींग जी आसा एमजीपीची ही केतन भाटीकारा वांगडा रावतली काय कितें. आनी रावली जाल्यार हेजो परिणाम जो आसा हो प्रितेश गांवकराक भोगचो पडटलो, म्हणजेच बीजेपीक भोगचो पडटलो. कारण सद्या तरी अटीतटीचो सामनो आसा. ज्या पद्दतीन भिकू केरकारा वांगडा, केतन भाटीकारा वांगडा ज्या पद्दतीन लोक आसात त्याच पद्दतीन जो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसा तेज्या वांगडा आसा. केतन भाटीकाराक एक प्लस पॉयंट आसा तो म्हटल्यारूच प्रिया च्यारी. प्रिया च्यारी हो मोठो तेगेलो जो आसा ही सामकी घट एक बाजू जी आसा म्हणटा आमी त्या पद्दतीची ही बाजू आसा. कारण प्रिया च्यारीन कामां केल्लीं आसात. प्रिया च्यारीचो घराघरान संपर्क आसा. हेजो फायदो नक्कीच भिकू केरकाराक जातलो. कारण आमी पळयतात सद्या प्रिया च्यारी जी आसा हें एकलें सुद्दां जें आसा हें लोकांच्या घराघरांनी वचून प्रचार करतात आनी भिकू केरकार हाका मोठ्या मताधिक्यान निवडून दिवचें अशें ताचें म्हणणें आसा. तसोच केतन भाटीकाराचें काम चालू आसा. भिकू केरकाराचें डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. आतां पळोवचें पडटलें जेन्ना इलेक्शन जेन्ना वोटींग जेन्ना लागीं पावता तेन्ना पुराय चित्र जें आसा हें दोळ्या मुखार येतलें की कोण मुखार आसा आनी कोण फाटीं आसा तो.
तशें पळयलें आसत जाल्यार हांगा फक्त दोगां भितर लडत जातली, ती म्हटल्यारूच अपक्ष उमेदवार आनी भाजपाचो. कारण काँग्रेसीचो उमेदवार जो आसा हो खंयच आमकां ह्या पिक्चरा भितर दिश्टी पडलेलो ना, आमकां खंयच दिश्टी पडना. कारण जेन्ना आमी भोंवतात डोर टू डोर, जेन्ना कॅम्पेनींग जेन्ना करतात तेन्ना आमी जेन्ना वयतात लोकांक विचारपाक, तेन्ना जायते कडल्यान एक अशा पद्दतीची एक मॅसेज मेळटा, ती म्हटल्यारूच की काँग्रेसचो कोण उमेदवार आसा हो आजून मेरेन आमकां खबर ना. सो खंय तरी हेजो फायदो जो आसा हो वांटून वतलो आनी तो वांटून वयता आसतना एक तर भिकू केरकाराक नाजाल्यार एक तर प्रितेश गांवकाराक दोगां भितरल्याक एकल्याक फायदो जातलो. आनी फायदो जाता आसतना जर तर भिकू केरकर जर निवडून आयले आसत जाल्यार हो प्लस पॉयंट जो आसा हो केतन भाटीकाराक आसतलो. आनी केतन भाटीकार जर बाय इलेक्शनाक जर देंवले आसत जाल्यार नक्कीच जो आसा हेजो चडांत चड भांगर करून घेवपाचो चान्स हो जो आसा हो केतन भाटीकारा कडेन आसा. पळयत रावात दिनेश नायक.